Bagyont Arkanj Miguelak मागणे. बाग्योंत आर्कांज मिगेला आमच्या आस्कार्या सोर्गीच्या फौजेच्या अनोदबोंत कुरा आमच्या झुजान तूं आमकां पाव. मुखेल सोक्त्यो काळोखाचे राज चलयतले खोटे ओतमे हांचेर सोगल्यांचेर झूज करूंक तुजो आदार आमकां दी. देवान आपल्या सारक्याचे आमकां रोचल्यात आनी उचांबोळान देवान देंवचाराच्या गुलामपणांतले सोडयल्यात. तर तुजो आदार आमकां दी. तूं पवित्र सोबेचो राखणो आनी सांबाळणार म्हूण तुका ती भोव मान दिता. सोडयलोल्या ओतम्यांक स्वर्गार पावचे पासून देवान तुज्या हातांत ते घातल्यात. सैतानाचे गुलाम जायना जावच्याक आनी पवित्र सोबेक तांणी कांयच वायट करिना जावच्याक ताका आमी पांयां तोळां मोस्तूंक देवा लागीं कृपा मागून घे. देवान बेगीनूच आमची काकूत करच्याक ताका आमची मागणी भेटोय. अशें जावं. आमेन. गीत आमी गावया A9 पेज नंबर 4. देवा मोगाक गायात. A9. ताळो उबालेया बापा पुताकातल्या गायोन कोरोनेया देवा मोगाक गाया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावेन. आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाच्या बावडीनो हे पवित्र मिसांत आमी भाग घेता. देवाक आमी बसूंक हाजीर जाल्या. व्हडली संदी जायत्या तेंपान आमकां फावो जाल्या. तर आमी देवाक मानता तसली जावंक ह्या वेळार आमच्या चुकीचो उगडास करून आमी बापा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पदीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून बागेवन सदांच आंकवार बरेक सगल्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. आनी सोर पदीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा तूं अगणीत मोवाळायेचो बाप. तुजे लागीं मागलोल्यांक तांकां फावो जाल्ले परत चड आनी तांणी आशिल्ले परत चड तूं दिताय. तुजे काकलुतीन सर्व आमची पातकां भोगोस आनी जे आमकां मागूंक फुडें सरोना
तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. आमेन. भाग्योन पावलून गालिसिकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, जेजू क्रिस्ताचेर बावाट दवरून बसयलोलें देणें बावाट आसलोल्यांक दिवचे खातीर सगलो संवसार पातकाचे पदवेकाल आसा अशें पवित्र पुस्तक सांगता. पूण बावार्थ येवचे आदीं आमी बावार्थ उक्तो जायसर समूर्तीचे राखणेकाल कैदी आसलोल्या. म्हणटोच क्रिस्त येसोर आनी बावार्था उद्देशी आमी प्रमाणीकपण जोडीसोर समूर्त आमचो बाल शिक्षक जाली. पूण आतां बावार्थ आयल्या उपरांत बाल शिक्षका काल आमी नांव. कित्याक क्रिस्ता जेजूचेर बावाट दवरून तुमी सगलीं देवाचीं भुरगीं. क्रिस्ताच्या एकतारान पवित्र स्नान घेतलां तितल्यांनी तुमी क्रिस्ताचो उपकार घेतला. जुदेव आनी ना, ग्रीक ना, गुलाम ना, स्वतंत्राय जोडलोलो ना, दादलो ना, बायल ना, तर क्रिस्ता जेजूच्या एकतारांत तुमी सगलीं एक. आनी जोर तुमी क्रिस्ताची तर अब्रामाची संसद तुमी आनी बासावणे पोरमोणे दायजी. देवाचें उतोरें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. सगलीं म्हणुया. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. ताका तुमी गितां गायात, किन्नोऱ्यांचेर ताची स्तुती करात, ताचे ओचोऱ्यांची सगळे कडेन किर्ती गायात, ताच्या पवित्र नांवां अभिमान भोगात. सर्वेस्पराक सोदतात तीं काळजां संतोश बरीत जावं. जबाब. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. सर्वेस्पराचेर आनी ताचे पदवेचेर तुमचें मन दवरात. दीस रात ताचे मुखामोल सोदीत रावात. ताणें केल्ल्या ओचोऱ्या विजमितांचो ताच्या तोंडांतल्या निवाड्यांचो उगडास दवरात. जबाब. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. ताच्या चाकरा अब्रामाच्या पुतां दुवानो ताणें विचून काडलोल्या जाकोबाच्या भुरग्यानो तोच सर्वेस्पोर आमचो देव. शेकान शेक प्रितुमीचेर ताची पदवी चलता. जबाब. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. उद्गाराक सगलीं उबी रावया. Soy sorvesporak, soy, soy, soy sorvesporak. Soy sorvesporak, soy, soy, soy sorvesporak. देवाची उतर आयकतात आनी पाळटात ती सगलीं सुभागी. Soy sorvesporak, soy, soy, soy sorvesporak. Soy sorvesporak, soy, soy, soy sorvesporak. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शिबोर्तो मान. मोहिमा तुका सुम्या. जेजू लोकांचे उरपोंची लागीं उलयता थंयच आसतना लोकांच्या जम्यांतले कोण एकले बायलेन व्हडल्यान ताळ्यान ताका म्हळें, तुका सांबाळलो तो कुसवो आनी तुका दूद दिल्लें तें व्हड्डें भागी. पूण ताणें म्हळें, देवाचें उतर आयकतात आनी सांबाळटात
ती अदीक बागी. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयचो विशय आमच्या नोवेनाचो हो काळ आमचो भरवसो वाडोवपाचो काळ. द पॅन्डेमीक इज अ टायम टू ग्रो इन आवर होप. आनी आमकां क्रिस्तांवांक कितें भाशेन आमचो भावार्थ, आमचो भरवसो, आमचें जिवीत ह्या संवसारांत जियेवपाक आदार दिता. दर एका धर्मा प्रमाणे तांचो भावार्थ आनी ताचे वरवीं तांचो भरवसो. तेच भाशेन आमचो भावार्थ कितें तें आमी काल आयकल्लें आनी त्या भावार्थान कशें चलोंक वाडोंक जाय तेंय आमी काल शिकल्यांत. आनी त्या भावार्था उपरांत आमचो भरवसो सुरू जाता. म्हणटूच भावार्थ आमचो बेज आनी ताचेर हो भरवसो बांदलेलो आसता. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू देवाचो पूत मनीस जालो, मनशा मदें जियेलो, अस्कोत कसो तो जियेलो, हेल्पलेस कसो जेजू जियेलो. आनी आमचेच भाशेन ल्हान आसतना वाडटना कोणेच ताका ताजी पदवी शक्ती वळखून घेवंक ना. Nobody recognized Jesus as he lived until he began his public ministry. जेन्ना तो वाडलो आनी आपले मिसांव सुरू केलें, प्रवचन करूंक लागलो, मिलाग्री करूंक लागलो, हिलींग करूंक लागलो, देवचार काडूंक लागलो, मेल्ल्यांक जिवंत करूंक लागलो, तेन्ना लोकांनी ताका ताची पदवी पळयली. People recognized him someone great. त्या भायर मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू आपणाच्याच मोतीक जाणो आसलो आपूण कोण पळय तो. Jesus knew that he was God. आनी आपूण जाणो जावनूय ह्या संवसारांत जेतना खालतीकायेचें आनी अस्कोतकायेचें जिवीत तो जियेलो. He lived a life of humility and helplessness. आनी केरीत भाशेन ही ताची खालतीकाय आनीक हेल्पलेसनेस, अस्कोतकाय जी आसली ती आमी पळयता जेन्ना जेजू कुर्सार मोत्ता तेन्ना. जेजू लोकांक मेल्ल्यांक जिवंत केलें, इतली पदवी ताजे लागीं आसली जाल्यार ताच्यान आपणाकूच साल्वार करूंक जायना जालो कुर्साचेर. आनी अशें म्हणून ते लोकूय म्हणटाले तो कुर्सार मेलो तो चोर, तोय म्हणटालो आरे तुकाय वाटाय आनी आमकांय वाटाय. एके भाशेन एब्सोल्यूट हेल्पलेसनेस कशें जेजूचे त्या वेळार दिसती पडलें. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजूक इतलो हेल्पलेस अस्कोत कित्याक जावचो पडलो? जाणो जावन आपणाकूच तो हेल्पलेस कोत्ता. ही मेक्स हिमसेल्फ हेल्पलेस. ही वॉज नॉट हेल्पलेस बिकॉज ही वॉज गॉड. इवन ऑन द क्रॉस हिज पावर बीइंग गॉड वॉज प्रेझेंट. देवाची शक्ती जेजू लागीं आसली कुर्साचेर पासून, पूण तो आपुणूच खालतो जाता आनी आपुणूच वस्कोत जाता आनी आपुणूच कोश्टवता. आपण कोश्टवता तो कित्याक? जेजू जाणा आसलो आपल्या कोश्टा वरवीं, आपल्या रक्ता वरवीं, आपल्या खुर्सा वरवीं आनी आपल्या मरणा वरवीं फाल्यां कितें तरी बरें येवपाचें आसा. मागीर पावलो रोमकारान बरोवन अशें म्हणटालो, ऑल हॅव सिन्ड and fallen the short of the glory of God. सगल्यांनी पातो केला आनी देवाची महिमा होगडायल्या. जेजू कोश्टवता, जेजू रगत वारयता, कुर्सार मोत्ता, जी मनशांनी पातकाक लागून आपली महिमा होगडायल्ली ती परत आमकां दिवंक. We don't understand. For us it's a foolishness that Jesus, being such a great prophet, suffers, becomes helpless, but he alone knows why he has to suffer in order to win us back the glory of God. देवाची महिमा आमकां परत जिखोन घेवपाक एकूच हातयार म्हणटात ते आपणूच कोश्टवपाक.
कित्याक जेजू जाणा आसलो ह्या कश्टा उपरांत थंयसर आमकां मोहीम रावता. आनी बागीन पावलो फिलिपकारान बरोवन म्हणटा तो जेजू देवाचो पूत मनीस जावन आमचे पासत मेलो, इतलो ल्हान जालो, देवान खंय ताका उंच उबारलो आनी ती मोहिमा ताका दिली. देवाच्या उजव्यांक तो बसला. मोगाच्या भाव भयणीनो, हें हो इनाम जेजूक फावो जालो. आनी सगल्या परस व्हडलें नांव जेजू ताका दिलें. आनी सगळीं रोसना जेजू म्हणून ताका पासारतल्यो आनी ताचे मुखार दिम्यो मोडटल्यो. वय मोगाच्या भाव भयणीनो, हो जेजूक रिवॉर्ड, पूण आपल्या परस तो रिवॉर्ड मनशाक. कित्याक जेजूच्या पुनर्जिवनपणा वरवीं आमकां मोगाच्या भाव भयणीनो सुर्गीचीं दारां उक्तीं जालीं. आमकां सासणाचें जिवीत तें परत फावो जालें. ज्या मनशाच्या पातकाक लागून आमी हें होगडायल्लें सासणाचें जिवीत तें आतां जेजू परत आपल्या कोश्टान मरणान आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं तो आमकां जिखोवन घेता. ती मोहिमा आमी होगडायली परत तो आमकां दिता. आनी आयज आमी सगळीं क्रिस्तांवां त्या जेजूचो बातिस्म घेतल्या उपरांत आमी ताच्या ह्या जैतिवंतपणांत आमी भागीदारी. As we have received the baptism, we become sharers in his victory. In the victory of Jesus, we become sharers. And so, we have the eternal life. म्हणटोच मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू आयज आमचो सोमी आनी धोनी तो देवाच्या उजव्यान बसला आनी आमकां ताणें व्हडलो भरवोसो दिला. म्हणटोच मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी क्रिस्तांवां जाल्यार जेजूच्या कोश्टांतल्यान आमी ती आमची जर्नी आमी जर्नी ती करूंक जाय जेजूच्या कोश्टांतल्यान. जाल्यार आयज भरवोसो आमकां कितें शिकयता मोगाच्या भाव भयणीनो? आमी हो भरवोसो आमी कसो सजमोन घेता? वॉट इज दीस होप? वाय हाव डू वी अंडरस्टँड द होप, द क्रिश्चियन होप? तो क्रिस्तांवाचो भरवोसो ते जेजूच्या जिविताचेर आमकां मेळटा. जेजू कश्टलो, जेजू मेलो, जेजू पुनर्जिवन जालो, सोयतनाक हारयलो, देवसराक हारयलो, पातकाक हारयलो आनी सगल्या देवसराच्या शक्तीक हारावन जेजू जैतिवोन आनी आमकांय तीच शक्ती आयज फावो जाता. बागेन पावलो रोमकारान बरोवन ह्या 8व्या विस्वरान 30 आनी 7वे ओळींक आमकां तो सांगता, वी हॅव द शेअर इन द विक्ट्री ऑफ क्रायस्ट. आमी सगळीं जेजू बरोबर जैतिवंत आनी हो आमचो बरवोसो. जाल्यार प्रॅक्टिकली आमच्या जिवितांत आमी जियेतना हो बरवोसो आमी कसो आमी जिवंक जाय? हाव डू वी लिव दीस होप इन आवर लायफ एवरी डे? जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी जायते पावटी आमच्या जिवितांत कश्टवता. आमी गोडेक इनसेंट, आमी कोणाकूच त्रास करूंक नात, आमी कोणाकूच वायट करूंक ना, कोणाचें वायट चिंतूंक ना. तरी आसतना सजमोन घे, तुज्या जिवितांत जायते कोश्ट आसतात. गोडेक कुडीचे कोश्ट जायते, वो दुसऱ्या सायकोलॉजिकल कोश्ट जायते, इमोशनल कोश्ट जायते. दॅट वी सफर अ लॉट इन स्पायट ऑफ वी बींग गुड पीपल, वी बींग इनसेंट पीपल, वी सफर अ लॉट. जाल्यार हें जिवीत आमचें आमी कशें म्हणून सजमोन घेवंक शकता? हाव डू वी इंटरप्रेट दीस सफरिंग्स ऑफ आवर लायफ? कशें आमी सजमोन घेता मोगाच्या भाव भयणीनो? आनी जायते पावटी हे जे कश्ट आसात ते सोंपनात, वन आफ्टर दी अदर, अनएंडींग पेन सोंपनात कशेंच. जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, हाचो वर्थ कितें जायत? परत आमची नदर जेजूचेर आसूंक जाय. ताकाच लागून जेजूच्या कोश्टा वरवीं हांवें हें प्रवचन सुरू केलां. मोगाच्या भाव भयणीनो, तूं बरो मनीस, भावार्थाचो मनीस, देवाचेर पातयेवन जेताय, बरें जिवीतून जेलाय आनी खोस तुज्या सोपनात कशेंच, जाल्यार उगडास दवर जेजू भाशेन तुवें इनोसेंटपणान कश्टवताय. जेजू पातका बीन आसलेलो तरी आसतना तो कश्टवलो, दूख भोगलें. तेच भाशेन आमचें जिवीत जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू जाणो जावन कश्टवला, कित्याक तो जाणा आसलो आपूण पुनर्जिवन जातलो. तेच भाशेन आमकांय एक दीस येतलो, एक वेळ येतलो आमच्या जिवितांत, गोडयेक तुज्या कोश्टांक गोडयेक फळ ह्या संवसारांत मेळना. दॅट यू आर नॉट रिवॉर्डेड फॉर ऑल युअर सफरिंग्स इन दीस वर्ल्ड इट सेल्फ. बट रिमेंबर, आमच्या कोश्टांक आमी मेल्या उपरांत आमकां व्हडलो इनाम आसा आनी तो इनाम आमी आशेवून रावता आनी ताका म्हणटा आमी भरवोसो. डोंट गिव अप,
जेन्ना तुमच्या जिवितांत कोस्ट येतात तुमी तुमच्या जिवितांत शीण करी नाकात देवाचेर, कित्याक एक बरवसो आमकां सांगता तुका आनी कितें तरी बरें रावता. समथींग गूड अवेटिंग, इफ नॉट हियर एटलीस्ट देर. म्हणटोच हो आमचो बरवसो. आनी जेन्ना तूं त्या बरवश्यान जियेता मोगाच्या भाव भयणीनो, कित्याक ह्या संवसारांत कोश्ट आसून पासून तुज्या मुखामळाचेर तो हांसो आसा, तुजें मुखामळ खुशालकायशें दिसता. इन स्पायट ऑफ यू बींग सफरींग, येट यू शो दॅट जॉयफुलनेस ऑन युअर फेस. इट मिन्स यू हॅव होप. जेन्ना तूं खुशाल आसाय तुज्या कोश्टांत पासून, तूं बरवसाचो मनीस म्हूण दाखयताय. आनी क्रिस्तांवाचें जिवीत तें कोश्टांत दुखान पासून आमी आजून खुशाल आसा, कित्याक आमी बरवशाची मनशां. कित्याक बरवशाची? हे कोश्ट तुज्या संवसारांतले जे आसात थोड्याच दिसाचे. बागेन पावलू परत परत एक चिटीन ताणें बरयलां, रोमकारान बरयलां, कोरिंथकारान बरयलां, फिलिपकारान ताणें बरयलां, द सफरिंग्स ऑफ दीस वर्ल्ड आर टेम्पररी, दे आर मेंट फॉर लिटल वायल. थोड्याच काळाचो दिसाची सफरिंग्स, पूण जी मोहिमा देवाची तुका रावता ती सासनाची. ती मोहिमा जी आसा देवाची, आमी वयर स्वर्गराज्यान गेल्या उपरांत ती सासनाची खुशालकाय. 60 वर्सांचें तुजें जर जिवीत कोश्टाचें, 70 वर्सांचें जिवीत तुजें कोश्टाचें, आनी हे कोश्टान तुवें कोश्ट तुवें खुशालपणान मानून घेतलें कित्याक तुज्या बरवशान, जाल्यार तुका इनाम मेळटलो स्वर्गीय राज्यान. सासनाचो 70 वर्साचो 80 वर्साचो न्हय, सासनाचो खुशालकाय आमच्यांनी ती एक्सप्लेन करूंक जायना. वी कॅनॉट एक्सप्लेन द ग्लोरी दॅट इज अवेटिंग फॉर अस इन हेवन. मोगाच्या भाव भयणीनो, आनीकूय जायते तोरांनी आमी कोश्टवता. फुडें तूं बरो मनीस तुज्या घराब्यांत, तूं सगल्यांक बरें केलां पूण तुकाच वायट येता. तुवें समाजांत बरें केलां पूण तुकाच वायट येता. तुवें जायतें बरें जिवीत तूं जियेलो पूण तुकाच वायट येता. तुजें बरेंपण तूं करीत राव. तुका जायते तुवें कोणाचेर अन्याय करूंक ना पूण लोक तुजेर अन्याय करतात. तुका घोडेक लोकांनी चोरला, तुका घोडेक जायते तुज्या तोरांनी तुका वायट केलां लोकांनी, तूं दुसऱ्यांक करिनाय. मोगाच्या भाव भयणीनो, उगडास तर. देर इज समथींग गूड अवेटिंग फॉर अस. इट इज नॉट बिकॉज यू आर वीक. तूं ओस्कोद म्हणून न्हय. जेजू ओस्कोद नासलो आपल्या शक्ती प्रमाणे. जेजू बळवंत आसलो, देव आसलो, तो शक्ती आसली, पूण तो ओस्कोद जाल्लो बाय हीज चॉयस. ही बिकेम वीक बाय हीज चॉयस. तेच भाशेन आमी ह्या जिवितांत जें कितें येता तें आमी ओस्कोद म्हणून न्हय, पूण आमी आपणायता खुशालकायेन. कित्याक आमी जाणो आमकां एका दिसा स्वर्गीय राज्यांत तो बरवसो आमकां सांगता की तुमकां व्हडलो इनाम रावता. एक व्हडलो इनाम रावता. मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या संवसारांत आमी जायतो लोक आमच्या घराब्यान घोडेक आमी आमचे घराबे वाडोवपाक एक खुशालकायेचे एक कम्फर्ट्स म्हणटात आमी करपाक आमी वावरतात. पूण जायते लोकांक लागीं ते जितले कोश्ट काडले आमचे घराबे फायनान्शियली ओ दुसऱ्या तोरांनी कम्फर्ट वाडोवपाक आमी वावुरले, पूण एक घडोक ना तुमच्या जिवितांत. तें जिवीत तितलें जिवीत जियेत आमी आयल्यात, पूण थंयच उरल्यात आयज पासून. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी कित्याक कश्टवतात ह्या संवसारांत? आमकां कुडीच्यो खुशालकायो हाडपाक आमी कश्टवता. ऑल एफर्ट्स आर टू ब्रिंग अस कम्फर्ट्स, द फिजिकल कम्फर्ट्स. आनी थोड्या लागीं घडलां, थोड्या लागीं घडोक ना. आनी तुमकां ते कम्फर्ट्स म्हणटा ते केन्ना मेळोकूच नात. मोगाच्या भाव भयणीनो, उदास जाय नाकात, निराशी जाय नाकात. The pleasures, the comforts that you had been looking here, and we were trying to reach to those comforts or pleasures. ते ज्यो सगल्यो कुडीच्यो आशा आसात ओ आमकां जे कम्फर्ट्स आमी आशेताले ह्या संवसारांत आनी आमी वावुरताले त्या सुवातेर पावंक, आनी जरी तर आमकां त्यो मेळोक नात जाल्यार निराशी जावंक जायना. तें क्रिस्तांवपण न्हय. कित्याक जेन्ना आमी बरवशान जियेता, जेन्ना आमी बरवशान जियेता, तो मनीस सांगला तुमकां निराश जायना. तुजे लागीं आसूं, तुजे लागीं नासूं, तो
तो मनीस निराश जायना. हो मनीस बरवशान जियेता तो खुशाल आसताच. कित्याक तो जाणा जी खुशालकाय हांवें जोडून घेवंक ना ह्या संवसारांत म्हज्या कश्टांतल्यान म्हज्या हार्डवर्का वरवीं ओके जिखोन घेवंक जावंक ना घोडे कसलीय कारणां जावं पूण तूं वावुरलोय सगल्या तुज्या गोश्ट्यांक खुशालकाय करूंक तुकाच ती खुशालकाय तुका दिवंक ऑल द कम्फर्ट्स दॅट यू वॉन्टेड टू एक्सपिरियन्स हियर यू कुड नॉट अटेन देम आनी येट यू शो द प्लेजंटनेस इन युअर लायफ. तुज्या जिवितांत दाखयता तूं खुशाल आसा म्हणून ह्या संवसारांत आनी जियेताय पूण त्यो वस्तू नासून पासून तूं खुशाल जियेताय जाल्यार राव मोगाच्या भाव भयणीनो. जितल्यो कुडीच्यो खुशालकायो आनी कम्फर्ट्स तूं सोदतालो त्यो तुका कडेन मेळोंक ना ह्या संवसारांत पूण तूं बरें जिवीत जियेन गेलो स्वर्गराज्यान ते सगळे कम्फर्ट सगळे खुशालकाय कुडीच्यो एकाच मिनटाक तुका फावो जातल्यो. You don't have to earn those in heaven. And that's the hope. The moment you see God face to face, all the desires of your body, all your needs, and every pleasure and comforts are satisfied in the moment of a second, the moment we are before God. स्वर्गराज्यान पावनाच मगोशा बाबडीनो सगळ्यो आशा ह्या संवसाराच्यो आसलोल्यो त्यो पूर्ण जातात देवाक पळयतनाच आनी थंयसर आशा उरोना. ताकाच लागून लाजरास म्हणून जो एकटो आसलोलो पवित्र पुस्तकांत आमकां मेवता आनी तो ग्रेस्त मनीस ताचे लागीं सगळें आसलें पूण तो लाजरास ताच्या गेटीर भायर कश्टवतालो. ते ग्रेस्ता लागीं ताका एक कितें खावपाक ताका दिवंक घडोंक ना पूण ह्या गरीब लाजरासानूय आपल्या जिवितांत कसलीच आशा करूंक ना पूण कितें मेवता जाल्यार तो ताणें खालें आनी मोतोच खंय तो स्वर्गराज्यान गेलो. म्हणटच ज्या संवसारांत ताका मेळोंक ना त्या स्वर्गीय राज्यान फावो जालें आनी हो आमचो बरोवचो मोगाच्या बाबडीनो. डोंट रन आफ्टर थिंग्स. तुजे लागीं त्यो ह्या संवसाराचे खुशालकाय जोडून घेवंक जावंक ना. उदास जायनाकाय निराशी जायनाकाय. कित्याक तूं बरो मनाचो मनीस बरें काळजाचो मनीस तूं बरें भावार्थाचें जिवीत जियेलाय तूं बरें मोगाचें जिवीत जियेलाय जाल्यार हो बरोवचो तुका सासणाच्या जिवितांत सगळी खुशालकाय तूं ह्या संवसारांत आशेतालो ताचे वन चड खुशालकाय स्वर्गराज्यान तुका सासनाक रावता आनी हाका आमी म्हणटा बरोवचो. तिसरे सुवातेर मोगाच्या भाव भयणीनो आमचो बरोवचो आमी केन्ना पळयता मरणाच्या वेळार क्रिस्तांवांक मरण भिरांत न्हय. फॉर द क्रिश्चियन्स डेथ इज नॉट अ फियर. दूख लागता आमचो मनीस मरता म्हणून फॉर क्रिश्चियन्स डेथ इज जॉय. दोरे क्रिस्तांवांक मरण म्हणजे खुशालकाय. तो मनीस तुमचो पयस आसचो ना म्हणून मिस जातलो म्हणून दूख जायत दॅट वी अंडरस्टँड रडात पूण मोगाच्या बाबडीनो भितरल्यान खुशालकाय आसूंक जाय. कित्याक मरणा वरवीं मनशाचें जिवीत सोंपना पूण तें आतां सासणाच्या जिविताक सुरू जाता. हो क्रिस्तांवाचो बरवचो. सासणाच्या जिविताक तुज्या संवसारांतले कोश्ट सोंपले तुज्या संवसाराची धांवपळ सोंपली. आतां तुका एकूच वस्त देव आनी देव दिता ती सगळी खुशालकाय. देवाक पळोवप आनी सासणाक तुज्या सगळ्यो खुशालकाय तूं आवडेतालो तितल्योय तुका थंयसर फावो जातल्यो. देवाचे नदर पडटनाच हें जिवीत आमचें. ताका लागून ह्या दिसांनी मोगाच्या भाव भयणीनो जायतो लोक भियेतात केन्ना म्हजो टर्न येत काय म्हणून मरपाचो. क्रिस्तांव मरणाक भियेनात. जरी तर तूं मरणाक भियेताय जाल्यार तुज्या धर्माची तुका वळख ना. आमचो धर्म 3 वस्तूंचेर आसा. भावार्थ बरवचो आनी मोग. होप फेथ अँड चॅरिटी. मोग करीत राव ह्या संवसारांत तुका कितें मेवता तुका परत मेवता तें चिंतिनाकाय. जाता तितलो देवाचेर विस्वास धरून राव. कितेंय तुज्या जिवितांत येवं तें काल आमी आयकलां आनी हो बरवचो तुजो इनाम. सो होप इज युअर रिवॉर्ड एक्चुअली for all the good things that you have done here on earth.
मोगाच्या बाबडीनो हें जिवीत जिवोक आमी वावरुया. परवसो आमकां खुशालकाय दिता, जितून हांव आयज जितो आसो वो हांव मरो हांव देवाचो. भगीन पावलूचें तेंच जिवीत. तो एके भाशेन मरनाक आशेतालो. मरनाक तो कित्याक आशेतालो? उदास जाल्लो, निराश जाल्लो, डिप्रेस जाल्लो, फ्रस्ट्रेट जाल्लो ह्या संवसारांत जियेतना बागेन पावलू ना. बागेन पावलू जाणा आसलो मरणा वरवीं आपण स्वर्गीय राजान देवा मुखार ती मोहिमा भोगतलो, त्या देवाक पळयतलो, ती खुशालकाय मेळटल्यो. तो अनुभव इमॅजीन करूंक जायना, तसलो अनुभव जातलो. आनी हे चिंतून तो मरनाक आशेतालो. क्रिस्तांव आनी आमी क्रिस्तांवां सदांच मरनाक आशेवंक जिवंक जाय. आमी जियेतात आशेतात काय मरनाक? डू वी डिझायर डेथ? तो म्हणटली फादर कितें उलयता? क्रिस्तांवाचें जिवीत तें. तुमी ह्या संवसारांत बरें करून जियेतात जाल्यार तुमी मरनाक केन्नाच भियोचे नात. वायट जिवीत जियेलां जाल्यार मागीर भियात, कित्याक जजमेंट आसा, थंयसर न्याय आसा. पूण बरो करण्या वरवीं तूं जियेला, लव म्हणटात तो, लव, चॅरिटी, मोग, तो व्हडलो वर्च्यू. ते मोगाचें जिवीत तुज्या संवसारांत जाल्लें ह्या संवसारांत आसतना मरणाक भियेनाकाय. आतांच पासून मरण येयलें भियेनाकाय, कित्याक तूं मोगान तुजें जिवीत जियेलाय, तूं भवार्थान तुजें जिवीत जियेलाय. आनी बरोसो म्हणटा तो तुजो इनाम. म्हणटच मोगाच्या बाबडीनो आमी क्रिस्तांवपणाचें जिवीत जियोया, मोगाचें, भावार्थाचें आनीक भरवसाचें. आनी बागेन पावलो म्हणटा ह्या संवसारांत जियेतना ह्या तिनूय वस्तू मदें मोग व्हडलो. मोग व्हडलो कित्याक? आमी ह्या संवसारांत एकामेकाचो मोग करीत रावंक जाय. कोणूय तुजो शेजारी जावं, मोग करीत राव, कित्याक तो मोग आमकां स्वर्गीय राज्यान व्हरतलो. तो आनी सासनाचो इनाम म्हणजे ती देवाक पळोवन सासनाची खुशालकाय आमकां मेळटली. गीत आमी गावया C6 पेज नंबर 30 बागेंतल्या फुलां मोदें. C6. बागेंतल्या फुलां मोदें, प्राणांतल्या झाडां मोदें, कोणींतल्या दातू मोदें, ईश्वराक सोडले देणे, जेजूच्या काळजा सोवे, भेटोयता काळीज मोचे, जेजूच्या काळजा सोवे, भेटोयता काळीज मोचे, जेजूच्या काळजा सोवे, भेटोयता काळीज मोचे, जेजूच्या काळजा सोवे, भेटोयता काळीज मोचे. म्हज्या बाबडीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोरपदीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्वेस्परा तुवें स्थापून आमकां भेटोवंक फरमायलाय, त्या बलिदानान आमच्या हातांतली मानून घे. तुजे सेवेक ही सोडवणेची पवित्र रीत समोरून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक अदीक पवित्र करताय. आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारताव. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासूया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सोर काळे आनी सोरवताय
आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या दिनवासनेची तुका कसलीच गरज ना, पूण तरी तुका आमी दिनवासताव जाल्यार हेंय तुजेंच आमकां आनीक देणें. आमच्या दिनवासनेचें प्रार्थनान तुजी व्हडवीक बिलकुल चड ना, तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेंत वाडत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दोलबार तुका म्हान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. Povit, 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 dolbarazo sorbis porto, sorgani sosar bolet, tuja voi povan, un sorgi duca soi Sorves porace navi, ietata casoi, utsorgi, tu casoi zoi. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची खाल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट पुरगोटुया. सोम्या जेजू, आमी हो उंडो खाताव आनी हे कालसींतले पियेताव, तितले पावटी तूं वैभवान येवसोर आमी तुजें मरण पुरगोडटाव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरे आमच्या गवळी बापा, सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मुरी देवाची माई सांगाती, तिच्या पोती बागीवन झुजे बागीवन धर्मदूत आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा,
सर्वंदोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजून शिकयल्ल्या मागण्या आमी सगळी एका आस्ताळ्यान म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणे पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी. तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचेर पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचेर पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचेर पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, आमी घेतल्या त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादोसकायेन भरो आनी आमचे क्रिस्ती जिवीत घट आनी फळादीक जावं. आमचें जेवण खाण कशें जिवन जेजू घेवंक जेजू सारकी आमी जावंक पावूं. असले रुपांतर ह्या बलिदानाचो फळ जावं दी म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गीत आमी गावया. यू टू भाग्योंत मिंगेल फुडारी. यू टू. Zus tuce, soit tuceți Jesu, Mingelic fudariac toru, Angea ce ragne cal susu, Zoi tuce zatoleți amce, Cursailia moi me votraya, Cursantल्या नाम कसोत दिताय. बापाच्या आत्म्याच्या नावा, तुझ वांगडा वाकाडी सासना. भाग्योन मिगेल आमचे पासत विनोती कोर. जेजू क्रिस्तान बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवदूताचे आनी मनशाचे मुण्यारपण तुवें सुपूर्ण मांडवळीन थारायलाय. तर स्वर्गार सदांच तुजे मुखार
तुझी सेवा करतात ते तुझे दूत ह्या संवसारांत आमचें जिवीत राखूं म्हूण आमी तुजे लागीं कालतेपणी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजूचे नांवेन आमेन. देवाचो आदर आसूं आमचे ताय. आमेन. Saminge patron आमचो आनी आमचे इगोर्जेचो देवान तुका विंचून काडला जावच्या कुंवर आंच बोडव्याचो देवान तुका विंचून काडला जावच्या कुंवर आंच बोडव्याचो कुशलकायेनाच्या दिसा आर्गां दिता तुका आयज आमी मागूंक आयल्याव हांगा देणी आनी कुरपा कुशलकायेनाच्या दिसा आर्गां दिता तुका आयज आमी मागूंक आयल्याव हांगा देणी आनी कुरपा सामिगेल पात्रोन आमचो आनी आमचे इगोर्जेचो देवान तुका विंचून काडला जावच्या कुंवर आंच बोडव्याचो देवान तुका विंचून काडला जावच्या कुंवर आंच बोडव्याचो कुशलकायेनाच्या दिसा आर्गां दिता तुका आयज आमी मागूंक आयल्याव हांगा देणी आनी कुरपा कुशलकायेनाच्या दिसा आर्गां दिता तुका आयज आमी मागूंक आयल्याव हांगा देणी आनी कुरपा